मेल्यातल्या बेताले पूण कोणाकूच कोंबलें ताका नाका आसलें कित्याक तो आपल्या शिसांक शिकून दितालो आनी तांकां सांगी मनशाच्या पुतान मनशाच्या हाताक घालतले आनी ते ताका जिवेशी मारतले आनी मग तोच 3 दिसां उपरांत तो जिवन जातलो पूण तांकां हें उतर समजनासलें आनी ताच्या लागीं विचारकूय बी येताले कफनांत पावले आनी घरा येतोच ताणें तांकां विचारलें वाटेर कसो विवाद करताले तुमी ते ओगेच रावले कित्याक तांचे भितर कोण व्हडलो काय म्हूण वाटेर एकामेका कडेन वाद करताले तेन्ना बसले उपरांत 12 जाणांक आपोवन तांकां सांगलें कोणाक पयलो जावची कुशी आसा ताणें सगळ्यां परस निमाणो आनी सगळ्यांचो चाकर जावचो मागीर एका भुरग्याक धरून ताका तांचे मदीं उबो केलो आनी ताका वेगेन घेवन तांकां सांगलें कोणीय म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांतले एकल्याक घेता तो म्हाका घेता आनी म्हाका घेता तो म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला ताका घेता पळय बाबड्यानो हे संवसारांत आमी सगळींच व्हड जावंक सोदता पूण स्वर्गांत तर आमी व्हड जातले जाल्यार संवसारांत आमी ल्हान भुरग्या भाशेन ल्हान जावंक जाय जेन्ना आमी ल्हानांक घेता तेन्ना आमी जेजूक घेता जेन्ना आमी जेजूक घेता तेन्ना आमी देवाक घेता म्हणटच बाबड्यानो आमी ह्या संवसारांत ल्हान जावया जावं मनशा मुखार जावं देवा मुखार आनी तेन्नाच देव आमकां उंच बांदतलो आमी जिवितांत कश्ट त्रास सगळे आसतलेच आनी सगळ्या कश्टांक त्रासांक आमी फुडो करुया ल्हानविकायेन जिवया आनी स्वर्गार आमी पावतले